आज चैत्र शुद्ध सप्तमी शालिवान शके 1946 सोमवार 15 एप्रिल 2024 कादळके लोलये काणकोण गोवा म्हणजे गाण्यागडेन हांगाच्या श्री लक्ष्मी सत्यनारायण मंदिराचो आज जीर्णोद्धार जालो. पोरण्या मंदिराच्या जाग्यार नवीन सुंदर अशें मंदिर उबें रावलें. मूर्ती प्रतिश्ठा जाली, कलश प्रतिश्ठा जाली. ह्या सुंदर आनी ऐतिहासीक सुवाळ्याचे साक्षीदार जावपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें. ह्या साक्षीदारांत 80 लाख मोलाची साक्षीदार हांगा आसात, जांच्या खातीर आयज आमची छाती अभिमानान फुल्ला. ते साक्षीदार लोक न्ही, आमच्योच धुवत्यो, आमच्योच भयणीत्यो. तांच्या उतरांनी सांगपाचें जाल्यार लक्ष्मीच्यो धुवत्यो. मंदिर बांदपाचो संकल्प 7 वर्सां पयलीं केल्लो खरो, पूण मध्यंतरी खुबश्यो बऱ्यो वायट घडणुको घडल्यो. उबारिल्लो पयसोय कमी पडलो. काम बरोच तेंप रखडलें, पूण आतां आनीक रावप ना, काम तडीक व्हरप अशें म्हण आमचे जाणटे नेणटे फुडें सरले. तेन्ना साबार प्रश्न आसले. अशा वेळार समाजांतल्या बऱ्या लोकांनी आमकां आदार दिलोच, पूण आमच्यो धुवय धांवून आयल्यो. लग्न जावन पयस पयस पावसल्ल्यो आमच्यो धुवो, आमच्यो भयणी आपूण जावन एकठ्यान येयल्यो. पयशे जमयन देवळाच्या कळसाचो आनी हेर साहित्याचो खर्च तांच्यांनी केलो. आमचो खारीचो वांटो तो. खरेंच आयज आमी जे सगळ्यांनी एक जावन जे केलें तें खरेंच एक एग्जाम्पल अशें. पूण हेजें समाधान आमकां त्याच दिसा मेळटलें ज्या दिसा आमी 15 तारखेक सामकी मानान म्हणिल्ल्या भशेन जेन्ना देवळां वतलीं आनी जेन्ना कळसाचेर आमगे नजर पडटली तेन्ना आमगे प्रत्येकट्याच्या दोळ्यांक आनंदाश्रू म्हणटा ते आसतलेच. आमगे आतां थोड्यालें लग्न जावन दुसऱ्या गांवांक गेलीं, तेंची गांव बदल्लो, फॅमिली बदलली आनी त्या फॅमिलीन खरेंच आमकां हेल्प केली. थोड्यो अश्योय धुव जाल्यो आमगेल्यो ज्यो आमची गांवची न्ही जावन सुद्दां आमची धुव जावन आमकां सपोर्ट केलो. अशें आनी इतलेंच न्ही, थोडी अशीं आमगेली गांवची चेडूं आसात जीं अजून लग्न जावचें आसा आनी तेमी सुद्दां चिंतलें की होच चान्स आसा आमच्या समाजाक आपल्या देवळाक कितें तरी आदार करपाचो, आमगे एकजूट दाखोवपाची अशें म्हणून तीं आमचे बरोबर आयले. आमच्या धुवांक हो खारीचो वांटो दिसतय, पण जगन्नाथाचो रथ असोच उडोवप आसता सगळ्यांच्या सहभागान. आमचे कडेन कितें करया हें प्रपोजल जेन्ना येयलें तेन्ना आमी कितें तरी करया अशें आमचे भितर उलोवप जालें. आमी उडी ह्या बऱ्या कामाक घेतली आसा आनी आमी ती करतलीं. आमचे कडेन कितें करया हें प्रपोजल जेन्ना येयलें तेन्ना आमी कितें तरी करया अशें आमचे भितर उलोवप जालें. आमकां कोणाक तरी सपोर्ट मेळटलो काय ना हो जेन्ना आमी कळस करया हे जेन्ना त्याच लक्ष्मीच्या आशिर्वादान म्हणुया एक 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 मेंबर वाडत गेलो आनी स्वखुशेन सगळीं जाण ह्या कामाक कितें नाल्यार कितें आपले परीन उमेद दाखोवपाक लागलीं. आमी करया, आमी कितें तरी करया हीच ती तळमळ मनशा कडच्यान खूब कितें तरी करून घेता आनी हांगा तेंच जालें. ह्याच देवाच्या ह्या लक्ष्मी सत्यनारायण आशिर्वादान सगळी गांवां भितर खूब मोठे उत्सव जातात. आनी ह्या
जातात जे पयलीं देवळा खातीर वावुरलेले बाब जावं दत्त बाबूजी आनी खुबशे जाणकार मेहनत घेतली त्यांची याद काडल्यार दोळ्यांत दुख्ख भरून येतात. तशेंच आतांचे भुरगे बी खूब मेहनत घेतात. ते बी मंदिराक खूब काम त्रास घेतात आनी खूब वावुरतात. आज आमी ह्या लक्ष्मी नारायणाची धूव मन भरून येता. कित्याक म्हळ्यार आमची दारांत आमच्या गांवांत ल्हानशें देवूळ आसलें तें आतां व्हडलें देवूळ जालें. पळयल्यार मन खूब प्रफुल्लीत जाता आनी आमच्या देवाचे लक्ष्मीच्यो धूव जेन्ना जेन्ना ह्या गांवची शोभा हाडपाक गरज आसतली तेन्ना एकठांय येवया आनी हो सदांच ह्या गांवची शोभा हाडया. जेन्ना जेन्ना गांवांक गरज आसतली तेन्ना तेन्ना एकठ्यान येवया हें सांगपी आमच्यो धूव. थोडे दीस पयले लोलये गर्ल्स म्हण वॉट्सॅपार ग्रूप क्रिएट जालो आनी तातूंत जेम तेम 2-4 जाण आशिल्लीं तेतूं मदीं एकटें हांव. कित्याक लागून तो ग्रूप तयार केल्लो हें कोणाक खबर नाशिल्लें. मातशें इंटेन्शन कळ्ळें कितें म्हण पूण कोणाक कांय खबर नाशिल्लें. आनी हीच ती कीट जी आज उजो जाला आनी हेंच तें रोपटें जें आज वृक्ष जालां. आमी 100 जाण आशिल्लीं, 100च्या चड जाण आशिल्लीं पूण आमगेले विचार मात म्हळ्यार वेगळे जाल्ले ना. 100 जाणांनी आमी एक मतान एक विचारान जो निर्णय घेतलो तोच निर्णय व्हड जालो आनी त्याच निर्णयाचेर आमी लास्ट म्हळ्यार रावलीं आनी आमगेलें जें कार्य जें आसा तें देवाचे कृपेन सार्थक जालें. खूब बरें दिसता. दुसरी म्हणल्यार की हो आमगे कुळाराचो ग्रूप आनीक आमी मनान जोडिल्लीं आसात तेन्ना आमी हो ग्रूप असो दवरया. केन्ना केन्ना उलोवया, कितें आसल्यार शेअर करया आनीक अशीं एकठांय रावया. केन्ना केन्ना उलोवया, हांसया, खेळया आनी हांसत खेळत खूब कितें करया. म्हागेली थोडी यादी ताज्यो जाल्यो. खरें सांगपाक म्हळ्यार जेन्ना उलयता तेन्ना म्हाका खूब भावनास्पद जाता कारण म्हाजी जी ल्हानपणाची जी आवड आशिल्ली डान्स करपाची, नाटक करपाची, जी म्हाजी कल्चरल एक्टिविटी जी आसा न्ही ती लक्ष्मी नारायण मंदिरा कडच्यानूच स्टार्ट जाली. ती म्हाका देवळान दिली, त्या स्टेजीन दिली आनी त्या देवळाच्या कमिटीन दिली. आनी हांवें लक्ष्मी नारायण मंदिरा कडच्यान म्हाजें सगळें करियर सुरवात केलें. मागीर वतालें तें नाटकां वचप, थंय जेवप, तें मागीर पांडूमामाचें तें हॉटेल, पाव भाजी, ती मागीर भजयांचो तो वास, शेंद्रे घेवन जागा हाडप. आतां म्हाका अजून पर्यंत दिसता की आनीक थोडो टायम मेळिल्लो जाल्यार आमी आनीकय कितें करूंक शकतालीं. हांगाच्यान म्हाज्या करियराची सुरवात जाली अश्यो जेन्ना आमच्यो धुवो म्हणटात तेन्ना ही परंपरा निरंतर चलतली आनी आमची भुरग्यां ह्या फुडेंय आपलें करियर बरें घडयतलें हातूंत मात्तूय दुबाव ना. आमचें देवूळ लक्ष्मी नारायण मंदिरान ज्या मंदिरान ज्या स्टेजीचेर आमचे बरे बरे कलाकार जावन गेले दत्त बाबूजी सारको, बॉब सारको, आमगे माम बाबोनी तेगे नांव सुद्दां अजून आमकां थंय गेले जाल्यार याद जाता. अशे बरे बरे कलाकार जाले आनी भुरगे आमचे घडले थंय. अशें आमचें सत्यनारायण देवूळ आयज आमकां पळयन दिसता की ते मनीस उरपा जाय आशिल्ले जे ज्या देवळासाठी वावरताले, ज्या देवळासाठी काम करताले, ज्या देवळासाठी ते झटताले अशें आमगेलो बाब सुद्दां त्या वांटेकारां आसलो. आज ते ह्या जगान ना पूण त्या हेंच्या यादीन भुरगे मुखार येयले आनी हें देवूळ आमगेलें तयार जालें आनी एक तांचें तें उबें जालें. धुवानो, भयणीनो, तुमचो आमकां अभिमान आसा. श्री लक्ष्मी सत्यनारायणाचो तुमकां आशिर्वाद सदांच आसतलोच पण आमच्या जाणटेलाचोय तुमकां सदांच आशिर्वाद आसतलो. बरें आमकां सोनानूय बी आदार केलो धुवानूय बी आदार केलो अशें करून ते तितूंतल्यान पयशे तेमी ते एक करून आमकां भरपूर आदार केलो. आमी हे जाणटेल्यांनी आमी दिले तशें आमी चल्ले बरे भशेन चल्ले. आतां हेजे फुडें भुरग्यांनी बी तशेंच चलोवचें अशी म्हाजी हे आनी हेजे फुडें चलत चलत वचचें देवान चलयत येवचें अशें.
आमगेले देवूळ फाटलें खूब जीर्ण जालें आनी काय आमकां दिसता की दुसरे तेरासाचेर तर जावं करचें अशें त्या प्रमाणे आमी ताका आराम केलो आनीक इल्लें चड तेंप गेलो पूण कशें जाल्यार जालें तिणेंच करून घेतलें म्हणपाचें आनीक तितून मदें कधी आमगेले धुवांनी तेंचे धुवांचे मनां येवं जालें की आमी कितें जाल्यार ताका हातभार लावया अशें म्हणून तेमी एक पळसाचे तेंगे शिरार घेतले आनी ते तेमी पूर्ण केलें तशें सुनांनी बी कितें आमगेलो बी हात लागचो अशें म्हण तेमी एक योजना केली आनी तेमी एक दाव तयार करून तें घातलें आनी अशे भशेन आमी तें खूब जाणांनी आमकां हेल्प केला आनी ह्या प्रमाणे कशें जालें तें जावन आतां फाल्यां एका 15 तारखेक आमगेलें तें स्थापन जाता. धुवो ह्यो परक्याचें धन ही जुनी म्हण आयज फाटी पडल्या. धनच त्यो म्हणजेच लक्ष्मीच त्यो, पूण फकत परक्या घरांतल्यो लक्ष्मी न्हय तर ज्या घरांत दिल्यात त्या घरांतल्यो लक्ष्मीच त्यो, पूण ज्या घरांत जाल्यात त्या घरांतल्यो लक्ष्मीच त्यो.